So friends, welcome to Baby's Wonderland. And now what's Fernandez. My name is Cruz Fernandez. And take a channel now multiple ideas. So आज आम्ही एक रेसिपी केलेली आहे दोन and mixed vegetable pulao. So या फुल व्हिडिओ आमगे वॉच कराय, लाईक आणि सबस्क्राईब कराय आमगे दोन्ही चॅनलला. थँक्यू. सो हे सगळें तेंप्र कालाफोरां जिरें मिरयाकोणा तिकी कांदो तिके पान टोमाटां पुलावा एड करपाचें प्लस कॅरट आनी तुज्यान ग्रीन पीस लेगीत एड करपा जाता तुका जाय ते भशेन वेजिटेबल्स आनी सुंगटां. सो एक मापा तांदळा 2 माप उदक घालपाची. सो फर्स्ट तेल घालपाचें होण्णाक. मागीर सगळें तेंप्र घालपाचें तिकी पान कालाफुरा मिरयाकोणा जिंजर जिरें तिकी आनी होण्ण मारपाचें. उपरांत कांदो एड करपाचो आनी तो गोल्डन ब्रावन जाता म्हळ्यार पासून चाळीत रावपाचो होण्णाक. मागीर टोमाट एड करपाचें. मागीर कॅरट एड करपाचें. मागीर सुंगटां एड करपाची. मागीर ओडी एड करपाचो. एक पाटें उकोण जाल म्हणटरी सुंगटां सगलें मागीर उदक एड करपाचें आनी उदक हरकोत काडपाचें. ताका लागून तें धाकणें धापून दवरपाचें. उपरांत मॅगी एड करपाच्यो. एक मापा 2 मॅगयो. हरकोतेन जाल म्हणटरी रायस एड करपाचें.
कूक जावपा जाय म्हूण धांपून दवरपाचें. आफ्टर 5 मिनट्स तुवें चॅक करपाचें, चाळ मारपाची आनी कूक जाला तूं कितको मोव जायो गोट तें तुवें चोवपाचो. आनी तुवें आनी कूक करपा जाय जाल्यार तुवें मागीर हांगा परतून धांपून दवरपाचें स्लो फ्लेमाचेर. चाळपा जाय मेन कित्याक त्या पोंदा वाटेन लागता तेका लागोन. सो एक पार्ट जाल म्हणटा मागीर तुवें वयल्यान कोथमीर एड करपाची गार्निशिंगा लागोन तुका आनी मिक्स करपाचो तुका जाय जाल्यार. सो आमगे पुलाव हो आतां रेडी जालो. सो आतां आमी ग्रीन बीफ चिली करी कोताय. सो हें सगलें तेगे तेप कालाफ्रां, जिंजर, गार्लीक, कोथमीर, कांदो, टोमाटा आनी बटाटे एड करपाचे. हें सगलें तेप तुवें हाडपाचें. सो कांदो पयलीं होण्णां घालपाचो विथ तिकी आनी लसूण आनी आलें. कांदो पोतून गोल्डन फ्राय जाता म्हळ्यार पसून दवरपाचो गोल्डन ब्रावन. मागीर तुवें बीफ एड करपाचें आनी तें उकडपा दवरपाचें बंद करून. एक पाटी उकोवन जाल म्हणटरी मागीर ग्रेवी एड करपाची आनी बटाटे बीन. एक 10 मिनट अशें उकडपाचें आनी मागीर तुगेलें बीफ करी ग्रीन रेडी.